Sarpanch of Vellakanka Panchayat, Milton Marcus, has said that the next MLA should be from Vellakanka. He said people from his village were only electing MLAs from Sherlam village, but it was high time that the next MLA or minister is from Vellakanka. Milton also said that a few youth from Vellakanka were getting government jobs. He was speaking after launching the tiling and the renovation work of the hall of Vishwasthi Devastan Kanka. Sarpanch of Vellakanka Panchayat, Milton Marcus, praised the North Goa Zilla Panchayat Deputy Chairman Manoj Korgankar for initiating the work under the Zilla Panchayat. Milton said that he would donate the aluminium videos for the temple and thanked all those who had contributed towards the temple from the beginning. I saw police out there, Sabashki Dita, and congratulate Kutta Manoja, Jene. या टेम्पलाचे ग्रेनाइट बसोवपाचे काम जिल्हा पंचायती मार्फत करपाक घेतला. हांव जेन्ना जिल्हा पंचायत मेंबर आसलो तेन्ना तुमकां अशें राउंड अबावट असो मेळोन आसले, पण ते तर पयले हात हांवें घातला ह्या तोळ्यांत आनी त्या खातीर तुमकां हे सगळे चोर भोंवती भोंवंक मेवले आनी ती सुरवात हांवें म्हाका दिसता बरी केली. त्या खातीर आतां मनोज आनी ते बाकीच्या वांगडी सांगाती सगळें हें काम बरें करता. सो सांगपाचें म्हणजे दोनूच गोश्ट, ते मनीस सुरवातीक आसले बाबा कुरगांवकर आनी वासू पांड्रे, तेणी तें काम जें येलां तें बरें टॉप स्पिडीचेर जालां. ब्युटिफिकेशन तोयाचें जालां, तितून अशोक सलगांवकर आनी तेजें कितें कॉन्ट्रिब्युशन आहा, मांद्रेकाराचें आहा, आतां विनोद पालेकारांनी कितें तरी ब्युटिफिकेशन कितें कितें केलां. आनी हांवें काल दादाक प्रॉमीस केलां की हेचे पळय जोनेलां जीं आहात तें शटर घालूंक जाय एल्युमिनियमाचें, तें हांव म्हाज्या तर्फे हांव कितें करतलो. आमच्या वेल्लाकणके गांवान अशें पळय जेन्ना एक उपाध्यक्ष आसता किंवां अध्यक्ष आसता जिल्हा पंचायतीचो, ही अभिमानाची गोश्ट. तशें फुडें म्हाका दिसता असो आमदार आनी मंत्री हांगा वेल्ल्या कारकेचो जावचो. Deputy Chairman of North Goa Zilla Parishad said that he was fortunate to be able to do the work for the temple. He also seconded the opinion of Sarpanch of Vellakanka Panchayat, Milton Marcus, that the next MLA should be from Vellakanka village and youth from the village should get employment. हांव देवस्थानचे आभारी आसा. हांवें म्हाज्या जाता त्या प्रमाणे डेवलपमेंट सुरवात केली, त्या प्रमाणे आमच्या वेल्लाकणका गांवांत एक म्हणजे नारायणचे हॉल जाले, थंयसरूय हांवें फ्लोरिंगाचे टायल्स घातले. त्याच प्रमाणे आमचे राष्ट्रीय देवस्थानांक थंयसरू दारां जनेलां आनी बारीक बारीक कामां केलीं. तशेंच ह्या देवस्थानांक ही फशी घालपाची म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी गावली, तेर हे केली, उजळणी केली. अशेंच जर आमी येल्ले वाटी सगळे शिवोदय हे करता आनी आमी आमच्या वेल्लाकणकासून आमी निवडून दिता आनी मागीर फुडें कितें जाता पळय, ते मिल्टनान सांगला जॉबाचे बाबतीन डेवलपमेंटाच्या बाबतीन आमी सगळ्या एका फाटी उरतात. तेन्ना सगळ्या गांवकारांनी विचार करचे आनी ही सगळ्यांक मेसेज वचोनी कितें फुडले कितें आमी एकेच कडेन येवन कितें तें बरें तें करया, अशें हांव देवा कडेन प्रार्थना मागता आनी हांकां देवा कडेन मागता. आमकां आशिर्वाद गावतलो आनी फुडली वाटचाल आमची भरभराट जातली अशी हांव आशा बाळगता. म्हजे दोन शब्द आयकल्या बरोबर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गांवकर, पेंजीम.